You remember these ladus? Hard, kadak, brought home after a wedding. Not eaten immediately, but saved. These were the Lagnache ladu, a wedding return gift. Simple, made to last. Almost every Goan wedding had them, made in large numbers, shared with relatives, neighbors, and guests. They were not special sweets, they were familiar ones. Today, these ladus are slowly disappearing. They are replaced by softer sweets or boxes of assorted mithai. As weddings changed, so did what people carried home. To understand what's being lost, we look for where this tradition still survives. In Mashal, ladu making continues because families choose to hold on, not for trend but for tradition. पयलीं मरे कशें आसलें सादारणसो मनीस आसा पळय तो बारीक लाडू करी, मातसो बरो पेजार आसलो तो मातसो मोठो करी. आनी पयलीं कशें आसलें लग्नाक म्हणटून सगळे लोक येताले सांगले लग्नाक सांगलें म्हणून सगळे जाण येताले. म्हणून तेन्ना कशें एक 300, 400, 500, 800 अशे लाडू पूण बारीक आसताले. पूण आतां काळांतरान कशें जालां आतां लोकांक सगळेच जाण म्हणजे बरे आसा म्हणटकूच बारीक लाडू करपाचें कोण भानगडीत पडना, मोठे करता. पूण क्वॉन्टिटी मातशी कमी जाल्या म्हणजे 250, 300 मॅक्झिमम. ते पयलीं कशें आसलें आयेर दिलो की लाडू दिवप हें सामकें हें आसलें. हय म्हणजे आतां लाडू कित्याक ते म्हणजे एक गोडशें जावं तशें आसतलें. आतां कितें करता लाडू आनी गिफ्ट दिता. पूण चडशे लोकांचें कितें जालां आतां आयेर नासता. लग्नाक आयेर ना म्हणलें की थंय रिटर्न गिफ्ट जावं कितेंय दितलो कसो. आतां कितें जालां हळदी पुरतें उरलां म्हणजे 100, 150, 200 त्यान वयर चडशें वचत ना. आतां हळदीक म्हणटकूच ते आयेर दिलें म्हणजे रिटर्न गिफ्ट दिवंक जाय म्हणजे लाडू जाता. पूण थोडे जाणांनी आतां कशें जालां लाडूय कॅन्सल करता, थोडे आतां साखर वाडटा आनी गिफ्ट दिता. आनी फक्त ते न्हवऱ्याच्या हातीन जावं धेड्याक दिवपा सारके ते मोठे लाडू आनी एक 10 लाडू देवा पुरते तितले करता. हय शास्त्राक 10 देवाक पुरते, बाकी सगळे जाण साखर वाडटा. आनी आतांचे कशें जालां ते पयलीं कडक लाडू न्ही म्हणजे मातशे हे लाडू कशे आसा तुपान शेवय काडली जावं बुंदी काडली न्ही ते मातशे चड दीस उरता. म्हणजे मातशे आतां कडक पयलीं मोव लाडवाचें तितलें व्हडलें लोकांचें हें नासलें, कडकूच लाडू करताले. पूण आतां भुरग्यांक ते कडक लाडवाचें तितली ओड ना. म्हणून आतां ते हे मोतीचूर जावं आनी कसले लाडू आतां तरेतरेचे येता न्ही ते थोडे जाण दिता. पूण कशें जाता ते चड दीस उरना. हे कडक लाडू आसता पळय ते सादारणशे म्हणजे कमीत ते 15 दीस तरी धरपाचे पूण म्हयनोभर सुद्दां ते तशें कांय ना. हय टिकता. हय हय. This craft was never written down. It was learned by watching and by doing. अशें लाडू तेन्ना सवाय न्ही म्हणल्यार खूब करी आमी 200, 300, 500 अशें हय दिसाक. दर सवाय न्ही 8 रुपया 9 रुपया अशें किलो. हय आतां 280 न्ही 200 हय 280, 320 बुंदीचे अशें. ना दादाक पळयतालो अशें कर तशें कर सांगतालो बापूय. हय आनी तो करतालो आनी बरें करता. हय दवरलें हय. From Mashal, we traveled to Matdor, once another major center for wedding ladus. Earlier, weddings meant weeks of preparation. Sweet makers were booked well in advance. Lagnache ladu were part of every order. ही परंपरा म्हागेलो बापूय आशिल्लो पळय न्ही थंय हांगा एक फोंडू हॉटेलकार म्हणून आशिल्लो. फोंडू हॉटेलकार ते कडेन म्हागेलो बापूय आनी काका हे तेंचे कडेन कामाक आशिल्ले आनी थंय ते मिठाई करपाक शिकले. फोंडू कोंकळकार म्हणून तांचे कडेन शिकले आनी ते खरेंच बरें. तिजी फोंडू कोंकळकाराची ताई म्हणून आशिल्ली पळय न्ही ती तुमकां तेंच्यांनी शिकयली ताका. आनी हांगा तिजे हाती खाली एकूच म्हागेलो काका आनी बापूयच न्हय तर हांगा दोगूय जाण चंद्रकांत मागीर तुगेलो पुणूल मागीर सदानंद अशे 4-5 जाण तेजे कडेन खूब जाण तयार जाले अशें माल. हांव तर म्हाज्या म्हायती प्रमाणे तर अशें दिसता म्हाड्डोळा हे फोंडू कोंकळकाराचें दुकान आशिल्लें पळय न्ही
थंयच्यानूच ती परंपरा सुरू जाल्या. कित्याक तेच पयलीं अशें तुमकां तुमचे सारस्वत लोक आशिल्ले पळय न्ही, तांकां तुमगेलें तेल आसतालें, मागीर तुमगेलें लग्न आसतालें. लग्न सरायक हे मिठायवाल्याक व्हरून ती मिठाय लाडू तयार करून दिवप, बेसन लाडू करून दिवप, मागीर तुगेले बुंदी लाडू तयार करून दिवप, शेवयाचे लाडू तयार करून दिवप. अशें करून ते थंय शिकले आनी थंय शिकले ते म्हागेले काका बिका आशिल्ले तो. आतां कितें आशिल्लें पयलीं पळया, पयलीं बुंदी लाडू आसले पळय न्ही, पयलीं हे बुंदी लाडू म्हणटा ते मोठे लाडू करताले, येदे मोठे लाडू करताले आनी ते हेजेर दवरताले, बाकाचेर दवरताले. आनी पयलीं तुका कोल्ड ड्रिंक नाशिल्ली आनी पयलीं तुमचें बुफे नाशिल्लें. पयलीं तुमकां फक्त ते लाडू लग्न जालें काय ना, साकर आनी लाडू वांटप, ते मोठे लाडू आशिल्ले ते बारीक करप आनी ते लाडू वांटप, बुंदी लाडू वांटप. थंय वांटून घेवपाचें. मागीर कापां करताले आनी ते कापां वांटप, मागीर लाडू वांटप, अशें करून परंपरा चालू आशिल्ली. शेवचोडो वांटप. Mrs. Kukonekar, Tai, trained several sweet makers in Maddor. Her methods shaped how ladus were made and how the tradition continued. स्टार्टींग सांगपाचें म्हणल्यार हो लाडवाचो इश्यू आयलो पळय, तो लाडू लग्नाक रिटर्न गिफ्ट म्हणून लोक दिताले. सो ते लाडू कशे स्टार्ट जाले की म्हाजो बापूय आशिल्लो, ही वॉज अबावट 14 years old आनी तेन्ना एज्युकेशन बी अशें नाशिल्लें. सो म्हजो बापूय पिरवार रावतालो, थंय ताका कांय बिजनेस करपाक डिफिकल्ट दिसलें, थंय हांगा नाशिल्लें न्ही. आनी हांगा एक माधव कामत म्हण आशिल्लो, तो ताजो फ्रेंड पयलीं सुद्दां. तो ताका वळून मेळ्ळो आनी ताणें सांगलें आपल्याक अशें जालां, घराकडेन डिफिकल्ट आसा, आपल्याक पयशे मेळना आनी आतां कितें तरी संवसार उबो करपा जाय, आतां ह्या वयार आपल्याक शिक्षणूय मेळूं, तर कशें करप. तर तागेलें थंय भुसारी दुकान आशिल्लें आनी ताणें सांगलें ताका, तूं अशें कर, आपूण तुका हें दुकान घेवन दिता, भाड्याचें दिवया ताका, आपूण कितें कशें तरी करुया. तूं सकाळचें आपल्याले चणे व्हर, कितें बाकीचें सगळें कितें कितें जाय तें रिक्वायरमेंट आसा तें व्हर, आनी दूद आपूण तुका अरेंज करून दिता. दूद अरेंज केलें आनी हॉटेल चालू केलें. आनी त्या वेळार कितें जालें, अशें मनीस ताका पोसपाक पयलीं स्टार्टींग न्ही, ताका डिफिकल्ट आशिल्लें, ताका डिफिकल्टी येवपाक लागली. पूण ताणें सहज तेजे कडेन उलयलो माधव बाबा कडेन की बाबा रे अशें अशें आसा, फुडें कितें करूं. ताणें ताका इमिडिएटली ताका सजेशन दिलें की तूं लग्न जा. म्हजी आवय, तिका लोक सगळे ताई म्हणून वळखतात, तिजे कडेन ताजी सोयरीक केली ताणें आनी ताका लग्न करून हांगा दिली. पुंडलीक म्हणटालो ना, कोण म्हणटालो ताका. आनी हागेलो नांव भोलू. भोलू म्हणल्यार भालचंद्र, ताका भोलू म्हणटालो. तो येवन हांगा सगळें आवयन ताका शिकयलें आनी तो करपाक लागलो. भाजी करप, हें करप, सगळें करप आनी लाडू करपाक शिकयलें. ते लाडूय तयार केले आनी लाडवाक कितें जालें, आनी कोण करपी नाशिल्ले हांगा. सो आमकां लाडवाची ऑर्डर येवपाक लागली आनी जें शक्य आसा ते प्रमाणे आमकां जाय तशी वरायटी आमी करून दिताले. ताका लागून लाडवाचे प्रथा. आनी लाडू कितें जालें, लाडू नॉर्मली कशें जाताले, प्रत्येक जाण घरा कडेन तेन्ना एक लग्न करतलो जाल्यार पयशे जाय आशिल्ले. पयशे हे लोक सपोर्ट करताले. अहेर म्हणल्यार कितें की तांकां फायनान्शियल सपोर्ट करप आनी फायनान्शियल सपोर्टाक लागून तांकां व्हरून पयशे दिवप, अहेर दिवप. आनी अहेर जातकीर ताकाय ते फील जातालें अहेर आपूण कसो घेतलो फुकट. म्हणून ताणें ती लाडवाची प्रथा स्टार्ट जाली. लाडू ताका रिटर्न गिफ्ट म्हणून लाडू दिवपाक स्टार्ट केलो. आनी आज ती अशें जालां की आज ट्रेंड चेंज जालो. पयलीं लाडू एकूच तरेचे आशिल्ले, बुंदी आशिल्ले, शेवयचे आशिल्ले. आतां कितें जालें, थोड्यांक ते लाडू तेच दिवपा नाका, घट लाडू नाका. आतां लोकांक मोठे फोडून खावचे पडटा, तेंय नाका. सो मोठे बेसन लाडू मोठे किंवा बेसन मोतीचूर लाडू मोठे किंवा आनी कसले लाडू, काजूचे लाडू आसता. काजूचे थोडे शेट लोक आसा ते बडा शेट, नॉर्मली शेट लोकांक तांकां ओर्रां जाय, ओर्रात ते तांकां काजूचेच लाडू जाय, ते सादे वरना. सो ते काजूचे लाडू प्रथा स्टार्ट जाली. अशें करून वरायटी खाजीचे लाडू म्हणून येता, कोण खाजीचे दिता, काजूचे दिता, बुंदीचे दिता, अशे तरेतरेचे लाडवाची ती प्रथा स्टार्ट जाली. The process itself hasn't changed much. The same ingredients, the same method, the same patience. What changed is demand. Today's weddings prefer sweets that are soft, quick to consume and easy to pack. The hard laddu doesn't fit easily anymore. चण्याची बेसन जाणा, बेसना पासून शेव करता. शेव जालो मागीर तो नॉर्मल शेव, हेका मीठ ना, खार ना, कांय ना, प्लेन अळणी शेव. मागीर तो साखरेच्या पाकान तेजे रावंड करता, म्हणजे लाडू करता. लाडू मागीर ते कितले सायजी प्रमाणे जाय त्या प्रमाणे करता. कोणाक किलोक 5, कोणाक 6 तशी सायज आसता. ते मागीर जाले म्हणल्यार सुकोवंक मागीर बुंदान बी घालून दवरता, फुटो जायना म्हणून. बेश्टे दवरता फुट्टा न्हू, त्यामुळे बुंदान घालून घट उरता. मागीर तो काही वेळान मागीर थंड जालो म्हणून तो पिशवेन पॅक करता आनी चड वेळ उरल्यारूय ताका तेव मारता म्हणून तो पिशवेन पॅक करता. तेजो तो इल्लो प्रोसेस आसा, म्हणजे स्टार्टींग पासून पॅक करीसर.
बुंदीचे करता शेवाचे करता. बुंदीक म्हणजे बुंदीक जेन्ना फ्राय करता तेन्ना तूप घालता आनी तूप लागना. फ्राय करता बुंदी फ्राय करता तेजी तेलान करता तशी ती तुपान फ्राय करता म्हणजे ती चड दीस उरता आनी वास बीन येना म्हणून आसा. आनी बाकीचो प्रोसेस सेम म्हयनो सुद्दां उरता. फक्त ते गरमेक आनी हेका सांबाळपाचें उज्या कडेन सांबाळपाचें. कित्याक साकरीचें आनी गोडाचें आयटम आसा पळय उज्या कडेन आनी गरमेक सांबाळपाचें. नाजाल्यार ते हें पिड्ड्यार जायना स्पॉयल जायना. सायज चेंज जाता म्हणजे फुट्टा रावंड आशिल्लो स्क्वेअर असो हें आतां क्रॅक वयता आनी. पयलींच्या टायमार म्हणल्यार लग्नां फुलां म्हणल्यार लाडू म्हणल्यार कांय ना. लाडू कितें जाल्यार लाडू. जशें जात्रेक गेलें जात्रेचें कितें खाजें तशें लग्न म्हणल्यार लग्नाचे लाडू. आतां लोकांनी कितें फॅशन चेंज जाल्या स्टायल चेंज जाल्या. थोड्यांक दिसता लाडू म्हणल्यार पयलींची स्टायल. आतां आमी नवीन बॉक्सांनी म्हणजे बॉक्स दिसता येदें व्हडलें पूण भितर येदेशें आसता कितें तरी. आनी हेजें दिसता तितलेंच आसता जे ओरिजिनल सायज. आनी ते बॉक्स येदें व्हडलें आसल्यार भितर येदो लाडू आसता. बेसन आसता मोतीचूर आसता आनी ताका तेजो पिरियड कमी आसता म्हणजे लॉंग लास्टींग नासता. म्हणजे एक 2-4 दिसां भितर तो सोंपो जाय नाजाल्यार ताका मागीर फंगस जाता खावपाचो ना अशें जाता. आनी हेजो कितें आसा सारको वेवस्थीत बांदलेलो आसता सारको फ्राय जावन तो म्हयनोभर कांय ना फक्त उजो आनी हें गरमी सांबाळपाची इतलेंच. Lugnache Ladu never had ritual importance, yet they played a cultural role. They were meant to last longer, to be shared later, to travel back with guests. In many homes, they stayed long after the wedding ended. Once made to last, Lugnache Ladu are now becoming rare. Not because they lost value, but because weddings moved on. They are disappearing quietly, the hard way. सुमूर्त सावधान